सकाळी दाट धुक्याक लागून दिवाडेची फेरी बंद दवरची पडली. 1.5 वर फेरी बंद उरिल्ल्यान ऑफिसांत वचपी आनी स्कुलाचे भुरगे आडकले. सगल्यांकच हें सदांचेंच जालां. आत्रे पयऱ्यान दिवाडकारांचेर यो वच करतना असलो प्रसंग येता म्हूण लोक बेजारल्यात. दिवाडेचे लोक पूल बांदचो म्हूण मागतात, मात कांय लोकांक पूल नाका आशिल्ल्यान सगळ्याच दिवाडकारांक सद्या फेरीचे नित्याक हाल काडचे पडटात. सोमारा सकाळी दाट धुक्याक लागून दिवाडेची फेरी बंद दवरची पडली. धुके कमी जाय मेरेन फेरी बंद उरली. कामाक आनी शाळेन यो वच करतल्यांक बरोच त्रास जालो. धुक्याक लागून गाडयांच्यो कितल्योश्योच लांबचे लांब लायनी लागल्यो. धुके वचून फेरी सुट मेरेन सगळेच आडकले. दिवाडेकारांक आत्र्या पयऱ्यान फेरयेच्यो कटकटी जातात. शिक्षण, वखद पाणी वा पोटा पाण्याच्या काम धंद्याक यो वच करतना दिवाडेकारांचे पूल नाशिल्ल्यान हाल जातात. फेरयेन यो वच करता म्हणल्यार वरां वतात. फेरयेचेर पातयेन दीस काडपी दिवाडकारांक पूल जाय म्हूण मागणी नेट धरता. दिवाडकारांक पूल नाका हें फक्त दिवाडे सोडून शारांनी रावंक गेल्ल्या लोकांचें मत. पूल जाय म्हूण सरकाराक सांगूंक दिवाडकारांनी हालींच गांवच्या लोकांच्यो सयो घेतिल्ल्यो. कांय मोजक्या दिवाडे भायर रावतल्या लोकांक लागून पूल जाग्यार पडना म्हूण दिवाडकार उलयतात. Bureau report, Prudent. मोदीच्या स्वच्छ भारत अभियानाचे सान्नीचें वारें पंचायतींनी पाविल्लें दिसना. मायणा कुडतरे कोयरान लोक हैराण जाल्यात. वर्स जालें रस्त्या कुशीच्या कोयराचो विलो लागना. कोयराच्यो राशी वाडटात तशी वाठारांत गोरवां आनी कुत्रीय वाडल्यात. कोयर कुसून सगळ्या वाठारांत घाणी पडल्यात. पंचायतीक खबर ना अशें कांयच ना, मात कोयराच्या राशींचेर नजर घालपाक कोणाकूच जमना. पळयात कुडतरे स्वच्छ भारत अभियानाच्यो भोयो भोयो. एके वटेन मोदीचें स्वच्छ भारत चल्लां. गोंयांतूय मंत्री आमदारांनी 2 दीस शारांनी सान्नी हातांत घेतल्यो. मात सरकाराचे सान्नीचें वारें पंचायत वाठारांनी पाविल्लें दिसना. मायणा कुडतरेची ही परिस्थिती पळयात. कोयराच्यो राशी रस्त्या कुशीत दिसान दीस वाडत आसात. कोयर कुसता, तातूंतच गोरवां कुत्रीं सगळे उस्तून आनी मस्तून घालतात. लोकांक रावं नजो जालां. नाक मुठीत धरून यो वच नित्याचें जालां. वर्स जावन गेलें हांगासरलें हें चित्र मातूय बदलना. वयल्यान राशीचेर राशी, ढिगांचेर ढीग वाडत आसात. येता जाताना काय वास येणारा जो तो कोणाला सहन होत नाही आणि त्याच्यात काय तिथं गाय म्हशी वगैरे सगळं बसलेलं असतात आणि त्याच्याने काय होतं की ॲक्सिडेंटचं प्रमाण सगळ्यात जास्त वाढलेलं दिसतं तिथं. म्हणून आम्हाला काय गाडी तिथं चालवताना आम्हाला भरपूर म्हणजे सांभाळून घेऊन जावी लागते. हांगा रामनगरी जो कचरो जाल्लो आसा तातूंत हांगा आमकां खुबूच त्रास जाता. हांगा रावतले लोकांक त्रास जाता, आमकां वासाचो प्रॉब्लेम जाता, हांगा येतना वतना भुरग्यांक प्रॉब्लेम जाता. गोरवां येवन हें खातात, जनावरां खातात हो कचरो, तातूंत तांकांय दुयेंसां जातात, लोकांकूय दुयेंसां जातात. फारीक करता आमी सगळे हे करता, घाण करता हांगा. भायलो लोक कितें उडयता हाडून, मागीर कितें करता, कोणाक एक्सिडंट जाता, कोण पडटा, म्हणजे सुसायड एक जावन हें करपाचें, मातशें एक्शन घेवचें हांगा. पंच म्हणटा लोक येतात आनी कोयर उडयतात. कोयराचो विलो लायतले जाल्यार सुवात ना. मुख्यमंत्र्या मेरेन खंय गजाल पावल्या पूण जाप मेळना. लोक म्हणटा की वर्स जालें, वर्स मायज जालें, कोणूच कांय ताचेर एक्शन घेना. ताचेर तुमचें कितें म्हणणें? एक्शन आमी ट्राय कोत्ताय न्ही, पूण प्लेस मेळना आमकां. प्लेस आयडेंटिफाय करपाकूय मेळना, लोक दिनाय आपल्याक कितें. सीएमा बी येवन दिलो आसा गार्बेज मॅनेजमेंटा लागून. रिप्लाय काय आयलो ना. मोदीन 2 ऑक्टोबराक सान्न हातांत घेवन देश नितळ करपाचो संकल्प केलो. 2019 मेरेन भारत चकाचक करपाची मोहीम, जाल्यार 2015 डिसेंबर मेरेन गोंय चकाचक करता म्हणटाले पर्रीकार सरकाराचे पंचायतींनी अजून सान्नीचें वारें लागिल्लें दिसना. प्रुडंटा खातीर दत्तराज नायक. कोलवेंच्या our lady of Merces चर्चींत सोमारा पारंपारीक फार्म मोठ्या भक्तिभावान मनयलें. फांतोडेर 5:30 मीस जालें. कितल्याशाच लोकांनी जेजूचो आशिर्वाद घेतलो. आमचो भावार्थ वाडय म्हूण अंदूची फार्माची संकल्पना. फार्मा निमतान कोलवें फेरीय भरता. पळयात कोलव्याचें फार्म. घेवं एक विराम.